घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिता आसतना उतार देवाचे म्हणटागी साम 106 वर्स 1 हालेलुया सर्वेस्परा अर्घा दिया कित्याक तो बरो कित्याक तो बरो ताचो विस्वास इमो सासना थकता. आमी हर एक घडी आयकता तो बरो. साम 119 वर्स 68 पूण म्हणटा सर्वेस्पर बरो आनी बरें तें तो करता. हांगा म्हणटा की आमकां कित्याक सर्वेस्पर अर्घा दिया कित्याक तो बरो ताचो विस्वासी मोग हर एक घडी तो आमचेर दाखोवन आसा. परतून पळया साम 136 एक घडी आमी पळया. परतून पळया सर कित्याक साम 136 वर्स 1 हालेलुया सर्वेस्पर अर्घा दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. परतून देवाचे देवा अर्घा दिया कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. साम 136 वर्स 23 म्हणटा की आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. आमी कश्टांत आसतना दुकान आसतना इरारान आसतना अस्कत सांपडल्या वेळार तो आमच्या सांगात आसा. आमचो उगडास काण आमच्या दोळांत ते दुकां पुसूंक तो हर एक घडी आमच्या लागीं आसा आमच्या मोगाचें. त्या खातीर ह्या आयताराच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवंक जाय. देवाक आमी वाखणूंक जाय. देवाक आमी स्तुती करूंक जाय. हे अपुरवायची घडीत गेल त्या आयतार घडल्ले घडीत एका कुटुंबान म्हाका साक्षी दिल्ली अशी आसली की ब्रदर तुवें म्हळें की आज आयतारा सुदीस देवा अर्घा दिया आनी देवा वाखाणया मिसाच्या बलिदानांत देवाक अर्घा दिवन अर्घा दिया सगळ्या हप्त्या खातीर आनी मुखल्या हप्ते ते आशिर्वादा मागून घे म्हण तुवें सांगलें गेलें त्या आयतारा. ब्रदर आमी वापुरबायन कुटुंबा सांगात मिसा गेले हांव अरे एका वेळा वेता हांव त्या दीस विशेष रितीन हांवें देवा अर्घा दिली. सगळो हप्तो तुवें राखलाय सांबाळलाय म्हजो मोग केलाय म्हणजे सांगाता तूं रावलाय. मागीर मागले सोम्या हे युकरेस्त उंड्याचे रुपार मिसाचे बलिदान तो जिव आसाय सगळो हप्तो आमकां राखून व्हर सोम्या. वायटातावन विघ्नातावन केस्तेतावन खरगातावन अनवारातावन म्हाका राखून व्हर सोम्या. जालें आमचे मीस तेच बऱ्या ते दनपार आमी जेवले हांव
3 वर्षां मागणे पळयले हांव. एक 5 वरां जाता आसतना हांव हितलान वेता आसतना वयर आमचो रूख, आमचो माडाचो रूख एकदम लांब आसलो. वयर तावन एक व्हडलो नाल्ल पडलो आनी पडलो ब्रदर म्हज्या काना लागीं तावन पडलो. हांवें चिंतलें बूज म्हजे बुजार पडोवन बूज निसरोन गेले म्हूण चिंतलें. इल्लेशे पूण म्हज्या इवन शर्ट जावं दी, म्हज्या कुडीक जावं दी, हो नाल्ल टच करनासतना म्हज्या आंगार तो सकला पडलो. बट देवान म्हाका राखून व्हेलें. म्हज्या मुखाचेर कित्याक ही उतार हांव तुमच्या मुखार टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरली. कित्याक म्हणल्यार सगळो हप्तो देवान आमकां राखला, मनशान न्ही. आमी जावं फुरो खंयची वस्तू धन बसले हांव, खंयची वस्तू एटॅच जावन रावले हांव, त्या वस्तू आमकां सांबाळूंक जायना, त्या वस्तून आमकां आदार दिवंक जायना. जावं फुरो आज हांव केदाळी म्हणचे आमकां काम दितले देवाक धन रावा. प्रॉमिस केल्ल्या मनशांक न्ही, सांगल्ल्या मनशांक न्ही. जावं फुरो आज कश्टांत अनवरतावन दुखांतावन इरायतावन राखून वरच्या देवाक धन रवया आमी. कोणेच जाल्यार भिया नाका, हांव तुवें सांगता तसल्यांक न्ही. हो भाव म्हणा लागलो की सगळो हप्तो आमी देवा अर्घा दिले बऱ्या रितीन आनी बापूर बाय देवाले मागले सगळो हप्तो म्हाका राखून वर. हप्तो सुरू जावना ब्रदर, देवान म्हाका राखलें. नाजाल्यार म्हज्या ल्हान भुरग्यांची गत कितें जाता आसली. हांव थटाक जालो कित्याक म्हज्या काना आवाज येयलो, म्हज्या कानांत लागून नाल्ल गेला जाल्यारय म्हज्या आंगाक तो टच जावना. म्हज्या मुखाचेर न्हू देव विस्वासी, देव काकूदार, देव आमचो मोग करतलो, देव आमकां राखून व्हरतलो. त्या खातीर म्हणटा की जकारिया 2:9 हांव तुज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोरूच जावन रावतलो. उज्याचो ह्या उज्याच्या पागोराक कोणा हात लावंक जाता? देवसार हात लावंक जाता की या खंयच्या अनवराच्या सक्ते हात लावंक जाता की ना. तर देव तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावचे जाल्यार तुवें त्या महानोत देवाच्या आश्रयांत रावूंक जाय, परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावूंक जाय, परमोन्न देवाच्या सावळेंत रावूंक जाय. त्या खातीर दावीद राय म्हणटा की देवा तुज्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका तूं राखून व्हर. हे मागणें हर एक दिसा आमी करूंक जाय. हे गायनाद्वारे म्हणया आमी प्रत्येक तरान जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें म्हणून आमी सगळे गायनाद्वारे म्हणया वेळार. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हजे थंय, जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेना हांव ताचे विणे. परत म्हणे जेजू म्हजे थंय, जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. आमी अर्घा दिवन म्हणया आमी जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. वैसम्या जियेना हांव ताचे परत बडा तळार विस्वासान म्हणया आमी जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जियेना जाय. हांव जियेना हांव ताचे विणे. मोग तुजो मोग तुजो पुरो सोम्या. मोग तुजो पुरो इश्ट लेगून जीव दिलो. मोग तुजो मोग तुजो पुरो भुंय आकाशरो सोम्या. भुंय आकाशरो मोग काळजांत पेटोवन आसो सासण पासदुरो. जेजू म्हजे थंय, जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय. वैसम्या तुका आमी अर्घा दिता. सगळ्या हप्त्यात तुवें केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर जेजू
आणि परत सगळो हप्ता राखून व्हरतलो सांबाळ करतलो देव तो जावन आसा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो विस्वासी देव तूं एकलोच म्हज्या मुखल्यान वेतलो जावन आसाय आनी उच्याचो पागोर जावन तूं रावोंक शकतलो धनी जावन आसाय तुका अर्गा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होगळाप सुन्या जेजू आराधन तुका जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे देवाक आज आमी अर्घा दिवया म्हज्या मोगाची आज मिसाच्या बलिदानात आमी वर त्या रिती देवा अर्घा दिवंक जाय गेल त्या आयतारांत ह्यो आयतार प्रति म्हाका राखलाय देवा सांबाळलाय देवा तुज्या पुता जेजूच्या मोगान म्हाका एकन दवरलें देवा हर एक मोठवे शिकवणे द्वारे म्हजे काळजां मनांत तुवें उक्तें केलंय देवा तुका हांव अर्घा दिता तुका हांव वाकणटा तुका हांव दिनवासता आनी आमचें जिवीत सगळें सुमिचें आतां समर्पीत कर हो दीस आमी आराम करया दोन टेस्टमनी आमी हांगा आयकुया म्हजें नांव मारिया सांताना ग्रेशियस हांव गोंयांतल्यान उलयतां म्हाका आनी म्हगे पुताक बरेंपण देवान दिलां हांव सांगतां हांवें म्हगे पुताल पासर ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तेणें म्हाका देवा उतर दिल्लें आनी तें हांवें वाचलें म्हज्या पुताक काम नासलें आतां तो बोटीर गेला देवाक आर्गां तशेंच म्हाका म्हजी घोमट्याक गूंठ येयलोली आनी हांव भिलें आनी देवाको मागलें आनी तेल लायलें आनी ती गेली देवाक आर्गां दिनवास महिमा वाकाणी आनी म्हजें जायतें बरेंपण केल्ल्या खातीर देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाकूय देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता हांव कोडयाळतान उलयतां म्हज्या घोवाक 2 वर्सां जावन काम नातलें कितले कामाक ट्राय केल्यारय काम समज जायनातलें देखून हांवें 2 म्हयन्यां पयलीं ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी आमच्या पसत मागिल्लें आतां म्हज्या घोवाक काम मेळ्ळां देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी आमचे पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जिजस लव यू जिजस हालेलुया जाणेकले सांगात मेळून 5 भासून आमी म्हणया वेळार साम चॅप्टर 33 वर्स 18 जी सर्वेस पर येतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचे ताचे दिश ठेवलेली आसा साम चॅप्टर 115 वर्स 13 सर्वेस पर भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो साम चॅप्टर 34 वर्स 7 सर्वेस पर भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता प्रवक्ता चॅप्टर 14 वर्स 26 सर्वेस्पराची भिरांत बळिश्ट राखण तांच्या भुरग्यांक तो एक आसरो साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्यांची दया करता सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड आर्गां जेजू होगळाप जेजू महिमा जेजू हालेलुया हालेलुया म्हजें नांव ग्रेगोरी फेर्नांडीस गांव कलातूर म्हजी ही टेस्टमनी म्हज्या दुयेच्या आनी पुताच्या तर्फेन दिता म्हज्या पुताक काजार जावन 8 वर्सां जाल्लीं 2014 तांकां भुरग्यांचें देणें नातिल्लें तशेंच म्हज्या दुयेक काजार जावन 2 वर्सां जाल्लीं ताकाय भुरग्यांचें देणें जाय आसलें तांणी म्हजे कडेन सांगलें मम्मी डॅडी तुमी आमचे खातीर मागा आनी डिवायन मर्सीक आमचे मागणें धाडून दिया मागणें इसारा म्हूण ताका तांणी देवाचें उतर दिलें उत्पत्ती बुकांत 18 वर्स 14 तांणी तें रिपीट करूं सांगलें आमी रिपीट करनूच आसले हांव सांगून 2 म्हयन्याचे जायते जाल्यार भुरग्यांचें देणें दिसून आयलें आनी कालचे दिसा तें एक सोबी चेडवा भुरग्याक जल्म दिलो आनी चेडूं आनी आवय देवाच्या बेसवान बरें आसात तशेंच 8 वर्सां उपरांत म्हज्या पुताक भुरग्यांचें देणें
दिला. आतां म्हजी सोनू गुरवार आसा. ही दोनी देवान आमची मागणी आयकल्ल्या खातीर हांव देवाक आर्गां दितां, होगलाप दितां, महिमा दितां. देवाचें उतर जावन आसा खरें आनी क्रियात्मक जावन आसा. आर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रायज द लॉर्ड. हांव कासरगोडतान उलयतां. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक शेतां. ताका साबार दिसांतान कठीण पांय दूख आसले, चलोंक जायनातलें, चलतना तकली घुंवण पडटलें बरी जातलें, काम करूंकय जायनातलें. ते दळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली आनी ब्रदरान म्हाका देवाचे उतार दिले. ते देवाचे उतार आमी केदाळ्ळाय म्हूण तेलां. आतां तो बरो आसा, ताका काम करूंकय जाता. इतले व्हड आजाप केला धन्य देवाक हांव काळजांतान अर्गां आनी होगलाप दितां. तशेंच ह्या मागण्या मारिफात आमकां साबार उपकार देवान फावो केला, त्या खातीर हांव काळजांतान अर्गां आनी होगलाप दितां. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचे मिसांव सगळ्या संवसारार विस्तारून दी आनी देव ताका बरी भलायकी फावो करून दी म्हणून मागता. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळा मोठो नियाळ आमी करया. लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 थावन एगडी आमी वाचया. जेजू आनी ताचे शिस पयन कन वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाचे एके स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. मार्ता नांवाच्या स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरात स्वागत केलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली. तिका मोरी नांवाची भयण आसली. एगडी तुम्ही जायते फुडें आयकला. आनी ही सोमयाच्या पांयासरशी हे बसून सोमयाच्या पांयासरशी बसून ताची शिकवण आयकताली. ताची शिकवण ती आयकताली. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली. मार्ता बारी सरबराय करचें आसली. आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, आनी जेजू सरशी येवन म्हणा लागली की सोमया म्हजे भयणीन म्हाका सोमया म्हज्या भयणीन म्हाका एकल्याक सण सोडला. हाचे विशयान तूं कांय खबरेर ना. हाचे विशयान तूं कांय खबरेर नाय मो. तिका चिक्के म्हजे कुमके घेवंक सांग. तिका चिक्के म्हजे कुमके घेवंक सांग. पूण सोमयान तिका जाप दिली. पण सोमयान तिका जाप दिले, मार्ता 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 तूं सबार संगती विशयान तूं खत हुस्को करनासता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे तर म्हणटा की मार्ता सबार संगती विशयान खत हुस्को करनासली. कितें रांदचे, कितें सरबराय करची, कितें करचे. आज आयतार सोन बेगीनपणी सांबाळ तिसरो उपादेश जावन आसा. आयताराच्या दिसाक आमच्या जिवितान कितलो महत्व दिवन आसात. जावं फॉर इंडियांत आमकां आयतार आनी भायल्या गांवांत पुरो थोड्या सुवातेर शुक्रार आनी शनवार, थोड्या सुवातेर ओन्ली शुक्रार आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या शाबताच्या दिसा थारायिल्ल्या दिसा हप्त्याक एक फावटी आमी फिरगेचे इगर्जे वचून आमी त्या देवाक अर्घा दिता. ओंगी फर्स्ट पॉयंट म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा मार्ता पळया. जेजू आयिल्ल्या दिसा ती मार्ता सरबरायक पडली. सरबर रांदचे कितें आनी कितें पिता करचे की इवन बार्बिक्यू करचे आनी कितें वॉटेवर कितें रांदचेर भारी बिजी आसली. मोरी पळया जेजूच्या पांयशी बसली आनी जेजूच्या तोंडांतल्यान येवची ती मोवाळ उतरां, सर्गीच्या राजाची उतरां, जीव दिवची उतरां, पदवेची उतरां आयकोंक लागली. आयकोन दादोशी जाली. ते थंयच मग्न जावन रावली. मोरी मार्ताक राग येवंक सुरू जालो. मार्ता बेच्चा जावन म्हणाली, जेजू तूं कांय खबरेच नाय मो. हांव एकली सोडवतना वद्दडता इशीन पिता करता, इशीन घमूस करता, इशीन बार्बिक्यू आसता, एकलीच करते आसा हांव. तूं कांय खबरेच नाय मो. जेजू म्हणटा मार्ता मार्ता पळय एगडी वाचची आमी. मार्ता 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 तूं सबार संगती विशयान संगती विशयान तूं खत हुस्को घेवन आसाय. पूण गरजेचे एकमात्र मोरयेन बरो वांटो गरजेचे मात्र एकमात्र मोरयेन बरो वांटून विसून काण घेतला. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आयतार सोंत बागेवनपणी सांबाळ आज जो दीस आमी आचरण करता आसतना ह्या आयताराच्या दिसा आमी गरजेचो आनी बरो वांटो विसून घेवंक जाय. बरो वांटो विसून घेवचें म्हणल्यार मेसाच्या बलिदानांत वचून एवकरीस घेवन बरो म्हणल्यार त्या देवाक स्टार्टींग हांवें सांगलें तुमकां बरो म्हणल्यार त्या सडवंदरा बऱ्या देवाक म्हजो सोमी आनी सडवंदर म्हणून स्विकार करून घेवंक जाय. आनी सगळ्या ताणें कितें म्हज्या जिवितान बेसांवान देवयलां त्या बेसांवां खातीर देवाक अर्घा दिवंक जाय. दुसरें म्हज्या मोगाचें न्हू सगळ्या हप्त्या खातीर मागोवंक जाय. सोम्या ह्या हप्त्यान मारेकार पिडा म्हज्या दारा लागीं एंटर जायना जावं दी. दुसरें हांवें काम करच्या पयशाच्या म्हज्या जोडीचेर खंयची वस्त
आज हात लावन म्हजे पयशे ह्या म्हजे आज असले म्हजे जोड पाड करिनासतना हांवें जोडल्ल्या जोडीचेर आशिर्वादीत कर. कितल्याय फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी हार्ड काम करता. साम चॅप्टर 127 वर्स 2 पळया. साम 127 वर्स 2. आज आमी जमो करचे न्ही. देवाची बेसामां आमच्या जोडीचेर, आमच्या कामाचेर, आमच्या हुद्द्याचेर, आमच्या जिविताचेर, आमच्या वावराचेर देवाची बेसामां आसूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू हे भयणीन लास्ट एक 3 म्हयन्या पयले कंटिन्यू म्हाका तिणें 3 म्हयने तिची टेस्टिमनी दिल्ली. फाटल्या दिसांनी सुमार 1.5 वर्स जावन आमच्या मागणी आयकून आसा. ती म्हणाली टेस्टिमनीन, ब्रदर हर एका शेनवारा हांव जेरुसलेम मिसाक येता आनी थोडो वेळ कालवारी लेगीत बसता. कित्याक म्हणल्यार फाटल्या कितले वर्सां हांगा काम करता म्हजे रीण फारीक जायनातले ब्रदर, रीण फारीक जायनातले. कित्याक खंय पयशे वयता कित्याक आतां कळीत ना. हांव इतले जोडटा ते पयशे खंय तर वयता म्हाका कळीत ना. बट हांव कश्टाच्या परिस्थितीक सांपडली. हांवें कोणाक पयशे दिले ते पयशे म्हजे पाटी मेळोंक ना. हांव कश्टांच दुकान आसा हांवें बांदूंक धरलें घरी पोंता पावूंक ना. हांवें कंटिन्यू एवरी सॅटर्डे फास्टींग करून हांवें जेरुसलेम वचून मिसा एटेंड केलें. मात्र न्ही हर एका शेनवारा त्या कालवारीर मागोवंक सुरू केलें. सम्या तुजी काकूत मुचे देवय ह्या एका समस्येतून म्हाका सुटका लाभ म्हाका वाट दाखय. ब्रदर हांवें केदाळा हर एका शेनवारा हांव थोडे फावटी जायना. हांव दुसऱ्या जाफा थंय मिसा वेताली. हांव थोडे फावटी जेरुसलेम थोडे फावटी जाफा मिसा वेताली. मात्र न्ही एक 2 घंटे इगर्जे बसताली. हांव इगर्जे बसताली. मिसाचे पयलीं वचून 2 घंटे स्पेंड करचे. ब्रदर म्हजें घर कंप्लीट जालें. आज म्हज्या बँकान बॅलन्स आसा. म्हजे साम 127 वर्स 2 पळया. साम चॅप्टर 127 वर्स 2. सकाळी फुडें तुम्ही सकाळी फुडें तुमी उठशात. वेळ करून तुम्ही न्हिदूंक वेशात. लेट करून तुमी न्हिदूंक वेशात. घाम पिळून दिसपडतो ग्रास घाम जोडशात. पिळून तुमी दिसपडतो ग्रास तुमी जोडशात. तरी सगळे व्यर्थ. तरी सगळे व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर निदेन ते दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळी रात मनशां आमी घाम पिळून गळटावन जावं फ्रो थोडे फावटी आमचेले उरना. कोणाकी दिता विस्वास ते पयशे घेवन धांवता. रिणार पडटा आमी कश्टाक वळाक जाता. ना आनी खंय कित्याक देवसार आमकां जायते नाडून आमी जायते फावटी आमी उदरगती पावून वचो म्हणून आज आमकां दुसऱ्या विंगड समस्येक घालन आज आमकां बरबाद करून दवरूंक तो ट्राय करता. विस्वासी देव जेरेमिया 29:11 म्हणटा की भरवशन बरलो फुडार दिता तसलो देव, आमकां मुखार व्हरता तसलो देव, आमकां राखून व्हरता तसलो देव सदांच आमचे तो दयाळ दिश्ट लावन आसा आनी आमकां राखून व्हरून आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जोडीचेर जावं दी, आमच्या कामाचेर जावं दी, आमी हाता घाल्या कामां पोता पावोंक जावं दी. आज ह्या सगळ्या वस्तूक आशिर्वादीत जायचे जाल्यार आयतार सोंत बागेवनपणी सांबाळूंक जाय. म्हजो एक टीम मेंबर आसा बरें हार्ड वावर करतलो. जेन्ना सुमयात हांव आयला त्या आयताराचे लाख दिता म्हणल्यार तो कामाक वचना. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या मोगान तो लास्ते आसा. ना म्हज्या देवान सांगला आयतार सोंत बागेवनपणी सांबाळ. हांव म्हज्या देवाचे कायदे पाळटा कितले जावन ते नो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे तर परतून म्हणटा आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 13 to 14 एगड्या वाची आमी. तुम्ही सब्बाताच्या दिसा घरांतलो भायर दवरीन पांय भायर दवरीना जाशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जाशात जाल्यार सब्बाताचो दीस संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस मनशात जाल्यार वाटेक लागन आसता तुमचीच खुशी सोदीन आसता आनी तुमचोच धंदो चलयन आसता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो. सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो. हांव इस्रायल सुमार एक 11 वर्सां आसलो. तांचे शाबत आपर भायन सिनोगा वयचे, सांगाता उंडो मोडचे, सांगाता जेवण करचे. म्हज्या मोगाचे आमी आज सांगाता मिसाया कित्याक मीस सुकाय नाकात. आयतारचो दीस कायदो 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 मोडी नाकात. पळया जेन्ना देवाचे कायदे तूं पाळटाय देव तुजे तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या संततीचेर तुजे जोडिल्ल्या जोडीचेर आशिर्वादीत करता. मात्र न्ही तुज्या बरणेंतले तेल केदींच काबार जावचें ना.
तुजी पिठाची मुडकी ती केदीस खाली जावची ना. केदीस केदीस म्हज्या मोगाचे न्हू. आज आयतार सोन बागेवनपणीचो हर एक मिनींग आमी समजून घेवया. पळय परतून आयजाया 58:13-14 बऱ्या रितीन घरा वाचा. आनी जेरोमे चॅप्टर 17:15 पूण बऱ्या रितीन वाचा. जेरोमे चॅप्टर 17:15 म्हणटा की पळय ती म्हाका सांगता सर्वेस्पराचे उतार खंय आसा तें आतां खरेंच जावं. पण बऱ्या रितीन वाचा म्हज्या देवाची उतार. कित्याक आज आयजाया 58:13-14 वो अपुरबाय नियाळ करया आनी मागया सुम्या हो आयतारचो दीस बागेवनपणी सांबाळू. म्हाका कृपा लाभय बोळ लाभय. खंयच्याय देशांत आसूं दी आमकां ही गरज आसा जाल्यार आयतार दीस शाबताच्या दिसा तुमच्या मॅडम रिक्वेस्ट कर म्हाका हे मिसा वचूंक दी. एटलिस्ट एवरी वीक न्ही जाल्यार भायर आसतना बारी डिफिकल्टी पडटा. थोड्या जाणां थोड्या कंट्रीन कांय प्रॉब्लम ना. आमी इज्रायल आसता आमकां कांय प्रॉब्लम नासता. आमकां जाय ती मिसां मेळटली. शुक्रार सांजे येता सांजेरी आसती शनिवारी आसती. थंय ती दुसऱ्या कंट्रीन ती थोड्या फावटी थोड्या सुवातेर ना जाल्यार देव काकुदार आनी आसलो संदर्भ आसा जाल्यार मिसाक या आनी मिसाच्या बलिदानां भाग घेवया. त्याची चूक अर्घा दिवन खंडीत जावन दुसरो हप्तो आमी आराम करया. प्रत्येक जाणां दोळे आमचे धांपया. एकडे मागया आमी सुम्या काकुळदार देव तूं जावन आसाय. मोगाळ आनी विस्वासी देव तूं जावन आसाय. आमचे सगळे गरजो आमचे समस्यो आमचे उण्यापण आमचे अडकळ्यो हे सगळे तूं जाणाय. शाबत असो दीस बागेवनपणी सांबाळूंक आयतार सण बागेवनपणी सांबाळूंक म्हाका कृपा लाभय बोळ लाभय. सुम्या तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. आज आमी मागता सुम्या ICUंत आसल्या खातीर व्हेंटिलेटर आसल्या खातीर मरणाची तणीर आसल्या खातीर आज प्रत्येक तरान तुजी दैवीक काकूत म्हजी जिवितां देवय. हांगा कितले कॅन्सरचें नांव आमकां दिलां जेजू. तांकां जण एकल्यांक तुज्या आतां सरेंडर करता. तुज्या बोबा घेवन अमोलीक रक्तान तांकां न्ही फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज थर्ड स्टेज फोर्थ स्टेज जेजू तुजी कृपा तांच्या जिवितान वळून दी. वायट तो निवार जेजू. बरी भलायकी लाभय जेजू. दोनी हात आमचे वयर उबारया. दोनी हात आमचे वयर उबारया वळा. माग्या विशेष रितीन वळा. सुमेची दैवीक काकूत आम्हा सर्वांचे वळून चित्र माग्या. हो बागेवनपण सांबाळचो दीस संवसा पवित्रपणान सांबाळचो दीस संवसा काकूदारा जेजू आज त्यो दैवीक सक्तीन आमकां बोर. आयचे दिसा तुज्या सांगातात जिवंक प्रत्येक पेलांची सेवा करूंक हेरांक एक बरी देख दिवंक आज म्हाका कृपा लाभय बोळ लाभय म्हणून आमी जण स्तुती कर मागया. हालेलुया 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 शुभांतर हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू बरी भलायकी आज लाभय. जेजू समाधान आमकां लाभय. सगळे कितले कष्ट आसा दुकान आसा इराण आसा बेजार आसा अस्कत्य आसा ऋणार आसा टेन्शन आसा जण एकल्या बाबडीची काकूत कर. तुज्या बागेवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आशीर्वाद आमची जिवितां वळून दी. सगळ्या बंदपणीतून वायटतन आमी निवार म्हणून तुज्या लागीं परातून आनी परातून मागता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी इंडियांत आसा. आमकां आयताराचो दीस आसा. अपुरबायन आयतारसान बागेवनपणी सांबाळा. आनी खंयच्या खंयच्या देशांत तुमी आसात तुमकां एक दीस आसा जावं फॉर शुक्रार जावं फॉर शेनवार तो दीस बऱ्या रितीन बागेवनपणी सांबाळणं सुम्या सांगता एक जावया. पळया खंडीत जावं तोच जेजू तुमच्या वावराचेर भलायकेचेर आशिर्वादीत करतलो. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी जण एकले आयकूया. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. My name is Sabina. I'm from Goa. I would like to give testimony for my son Bosco. He was told about a government job in a school and he wanted to go for that. So I sent a petition for Brother Prakash to pray for my son and he sent me word of God, Psalms 121 verse 2 and 3, Proverbs 16 verse 3 and Isaiah 11 verse 2. We were repeating this during our rosary and also on his interview day. My Lord heard my prayers and he was selected. Thank you, Lord Jesus, for answering my prayers. And thank you, Brother Prakash and your team for praying for my son. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हांव मस्कतान उलयतां. देवान म्हाका म्हज्या जिवितान व्हडलें अजापां केल्यात. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक शेतां. तशेंच हांवें ही टेस्टिमनी दिवंक घाळाय केल्ल्या खातीर हांव देवा कडेन बक्षाने मागतां. म्हाका एज्युकेशन टायमार म्हाका बरे मार्क्स काडून फावो केल्ल्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच हांगा म्हाका बरें काम दिल्ल्याक तशेंच हें काम केल्ल्या तक्षण आनीक म्हाका नवें जॉब दिल्ल्या खातीर हांव अर्गां दितां. तशेंच कंपनींत हांव
मस्त प्रॉब्लेम जाल्ले आनी ते प्रॉब्लेम तो म्हाका सेव केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता, होगळाप दिता जेजू. प्रायज द लॉर्ड. हांव म्हजी भयण सेलेस्टीन फँगलराची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीक पयले ताप येवंक सुरू जालो. तिणें तिच्या फॅमिली डॉक्टर चर्शीन वचून वखद हाडलें जाल्यारय ताप उणो जावंक ना. सांज जाताना जोर ताप येतलो. मागीर पाठ दुखू आनी हृदय दूख सुरू जालें. मागीर ती हॉस्पिटलाक गेली. थंयसर फूल टेस्ट करून पळयतना कळ्ळें की तिका लंग्सांत उदक भरलां आनी TB सुरू जाल्या म्हणून. मागीर तिका थंय मेडिसीन दिवन घरा धाडलें. ती सदांच डिवायन मर्सीचें मागणें पळोवन आसली. तिणें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन बरोवन गेलें. तिका जेरेमिया 33:6 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ती सदांच ती रिपीट करनासली. आतां तिची भलायकी बरी जाल्या. ती धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव कारवार तावन उलोवन आसा. हांव म्हज्या चेडक्याची साक्ष दिवन आसा. म्हजो चेडको फर्स्ट इयरांत पॉलिटिकल सायन्सांत फेल जाल्लो आनी ताणें घरा येवन आमकां म्हणलां हांवें 30 पेजीस बरयल्लीं पूण म्हाका कळीत ना हांव कशें फेल जालो म्हूण. खंडीत जावन म्हाका चड मार्क्स मेळ्ळे जे म्हूण सांगून तो घरा येवन घेवन बेजार पावलो. तेन्ना हांवें ताका सांगलें तूं रिटर्न रिचॅकिंगाक घाल आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव पिटिशन घालता म्हूण सांगलें हांवें. ते वेळार हांवें पिटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें एक्झोडस 14:14 आनी ते रिपीट करनूच आसले आमी. आनी आतां ताचे रिजल्ट रिचॅकींग जावन आनी ते रिजल्ट बरे मार्क्स घेवन तो पास जाल्लो आसा. अर्गां तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, जय जय तुका तूं जेजू. तुवें इतले व्हडले अजाप केल्ल्या जेजू तुका हांव अर्गां दिता. तशें हांव देव बरें करूं म्हणटा. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमचे पसत मागले पसत आनी जायते आत्मे साल्वार जावं दी म्हूण तांचे वरवीं म्हूण हांव मागतां.